म्हाका आयज उलोवंक जाय, म्हाका आयज उलोवंक जाय. कॉलेज तो विशयाशी कितें बाजार हो नुस्त्याचो. आरजेपीच्या विरेश बोरकारान पोगोचो खासगी थाराव मांडिल्ल्यान वाद निर्माण जालो. विरेशाक ताचो थाराव मांडपाक दिवंक नाशिल्ल्यान ही लोकशायेची हत्या केल्ल्याचो विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान थेट आरोप केलो. मुख्यमंत्र्याच्या जापे वेल्यान अधिवेशन बरेच तापले. आरजेपीचे आमदार विरेश बोरकार हांणी खासगी वांगड्यांचो थाराव मांडून सरकाराक कायद्यान गोंयकार आनी गोंयकार मूळचे व्यक्ती म्हळ्यार पोगो ह्या उतरांची स्पश्टीपणान व्याख्या करपाची मागणी केल्ल्यान गोंय विधानसभेन बोवाळ जालो. गोंयची अस्मिताय राखपाक, लोकसंख्या शास्त्रीय बदल टाळपाक आनी सरकारी उपक्रमांतल्यान थळाव्यांक फायदो जातलो हाची हमी दिवपा खातीर अशी व्याख्या स्थापन करप म्हत्वाचें आसा असो युक्तिवाद विरेशान केलो. This House recommends the government that the term Goan and person of Goan origin be clearly defined in law to protect the identity and rights of Goan people. In doing so, a proper policy can be formed to benefit Goan people and prevent demographic change in the Goan landscape. Speaker sir, honorable member उलोवच्या पयलीं let me clear. For claiming the Goan origin of the state of the Goa. म्हाका उलोवंक दी पयले न्हू. हांव पयलीं जाल मागीर Speaker sir. No, how can he this now? Speaker sir, पयलूच तो सुरुवात करता. Normal thing is he has to speak. Let him speak. Let him speak. Everyone wants to speak. You reply at the end. How can it start only? जो कायदो आसा ऑलरेडी तो कायदो परत हाडून तेजेर हया how definition That is your view. That is your view. Because let my view. This is books. take me कायदो बाकी strategy पालन करता. Speaker sir, आमकां उलोवपाक तरेन जाल्लें. शिवामान उलोवपाक दिवपाची गरज आसा. कशें भायर मारपाक शकता स्पीकर सर? भायर मारपाक शकता. हो कायदो जो आसा. बेजबाबदारपणे वागू नका. चला उठून बसा. चला उठून बसा. बिहेव करपाक शिका ते लोपीक. स्पीकर सर ताका बिहेव करपाक शिकवले तेणी. पयलींचे नीज गोंयकारांचे गॅजेटच पेनून उडयले. अपोजिशन लीडर अपोजिशन स्पीकर सर अरे नीज गोंयकारांचे गॅजेट पिजून उडयला. खरे गोंयकार कोण एक्सप्लेन करपी गॅजेट पिजले. येस कॉपी धाडल्या. तो पिजता तेच. तो पिजता. तो आज फ्रस्ट्रेटेड. येस स्पीकर सर पॉइंट ऑफ ऑर्डर बिहेव करपाक शिका. चला. अरे विरेश वचून बस. जेन्ना आयज गोंयकार डिफायन करपाचो प्रश्न आयलो आनी हें जें रेजोल्युशन आहलें हे प्रत्येक नीज गोंयकाराचें रेजोल्युशन आहला. तुम्ही डिव्हिजन करा. सर हें कितें चल्लां कितें गोंयान? स्पीकर सर हो चल्लां कितें? गोंयकार पळयता चल्लां कितें? स्पीकर सर हांवें म्हणून डिव्हिजन करा. माननीय मुखेलमंत्र्याक सांगा मातशें बसून घ्या म्हणून. मातशें प्लीज बसून घ्या म्हणून. उलोवपाक जाय. दोगां अशें बसून घेवपाक. स्पीकर सर आमी जेन्ना म्हणटा की गोंयकार कोण हेजो प्रश्न चिन्ह प्रत्येक वेळा येता. आमची जमीन, आमची जागो, आमचे कामां, आमचे धंदे हे राखपाक खूब गरज आसा. आनी आयज समज आमी हे राखना जाल्यार फुडल्या पिळगेक काय कळना. आनी हेकाच लागून गोंयकार हे डेफिनेशन खूब गरजेचें आसा. जेन्ना आमी म्हणटा आतां सीएमान गोवा सक्सेशन एंड नोटरीज इन्व्हेंटरी प्रोसिडींग एक्ट जो आसा तो वाचून सांगलो. तेजेर सांगलें की गोंयकार कोण हेचें डेफिनेशन पयलूच्यान आसा म्हणून सांगलें. दुसरें कॉमन सिव्हील कोड जो 1867 ह्या वर्साच्यान आमकां इम्प्लिमेंट आसा. तितून आमची हेरिटेज जो आमचो इनहेरिटन्स आसा ह्या कायद्यान जो प्रॉपर्टी आसा ह्या कायद्याच्या अंतर्गत ती घेता आनी हीच प्रॉपर्टीचो जो मॅटर आसा तो फुडें वयता. आनी असलो समज कायदो आसा जो कायदो कितलेशीं वर्सां जे आमी पालन करता आनी आमच्या गोंय सरकारांनी हो कायदो घेवन फुडें वयता तेन्ना हो कायदो सेंटरानूय मान करून घेतलेलो आसा.
खूपदा अशें जालें की आमी एंटी नॅशनल, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल ही उतरां वापर जाली. पण हांव तुमकां सांगपाक सोदता, आमी एंटी नॅशनल न्हू, आमी एंटी कॉन्स्टिट्युशनल न्हू. आमकां अधिकार दिल्लो आसा, आमी गोंयकार म्हणून आमकां नीज अधिकार दिल्लो आसा. आमच्या संविधानान, आमच्या देशाच्या संविधानान आमकां अधिकार दिल्लो आसा. गोवा 365 खातीर संदीप कामोलकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू.